नमस्कार हांव संध्या प्रभू अनंतनगरांतून उलयता सर हांव गीता पै अनंतनगरांतून उलयता तुम पुरा जनाक गोत्तशिल्ल म्हणके आमगेलेची काशी मठाचे स्वाम्याले वसंत मास आमगेले अनंतनगरा वेंकटरमण देवस्थान चलता सर तुम्ही पुरा येवन आसतलीची जाल्यार आणखी एक विशेष कार्यक्रम हांगा चलचे कसं म्हळ्यार आमचे गेले खाण जेवण म्हण सांगून 2 वर्स फुडें चल्लेले हांगा बट तदन कोण पुरा आयलीची आनीची आमकां गोत ना बट आनी आतां 26 परा आयतार चलता सर तुम्ही पुरा जनांनी येवन हाजे एक आनंद घेवका म्हणून आमी निमगून घेता सची हांगा आमचे गेले फूड तुकून करचे आशिल्ले नमुने खाण जेवणाचे एक आयटम्स मस्त एक आयटम न्ही मस्त आयटम्स आसा तुम्ही पुरा ते येवन पळोवका ताजी एक सानची आयटम्स एक आमी केलेले तुमकां दाखोवचे कितें केलेलें आसा हें तुम्ही पुरा पळोवका कसं गीता कसं पुरा केला हांव ऑथेंटिकली पुरा फुडें जनान करचें आतां करताचे आमी बट आतां जनाक हें पुरा करता की ना म्हाका चिके डावट हे कार्यक्रम यूथ ऑफ GSB आनी हें आभरण टायमलेस ज्युवेलरी तांणी करता आसाची पर तांगेले 26 तांगेले हांगा कार्यक्रम जाता आसा सो ताका आमी समजावन आमी थोडेची आतां एक थोडे आयटम कोरना हें तुमकां पर 26 आयल्यार पुरा नमुन्याचे आयटम खावचे मेळटा हें कुळताचे रमदोण म्हणटाची हें एक फुडेंचें खाण सो हांवें करता म्हगेल्या अम्मान मस्त करचें आशिल्लें हांवें करता आसा मागीर हें म्हगेल्या अम्मान ताक्का इडली म्हण करचें आशिल्लें ताका रमदोण म्हणटाचे खंय मागीर हें नांचण्याचें हें आसा न्हय कसं वडी ताजी एक उसली मागीर हें नांचण्या दुदळे हें एक चारी आयटम ट्रेडिशनल खावचे भारी लायक जाता हाक्कस न्हय एक तूप घालून खेल्ल्यार आसा न्हय भारी लायक जाता आनी कसं म्हण सांगल्यार हें तशीची आप्या मिडी नोणचें आनी तेल घालून खावका भारी लायक जाता आनी नांचण्याचे हाका प्रत्येकाक लायक हेल्थाक सो ते फुडेंची खाण म्हळ्यार पुरा हेल्दी एक्चुअली हें किर्ला आंबाडो फूड पुरा पावसाळी मात्र मेळचे आशिल्ले जाल्यार आतां केन्नाय मेळटा आनी पर तुमकां स्पेशली खंडीत मेळटा हें विसरणुकाची आनी हें हाका ऐरावत म्हणटाची देवलोकाचे इंद्रालय हस्ती म्हण जेवलेकुनोकाची हें जस्ट कोथंबरी पाल्याची गोज्जू हें बट हाजी नांव मात्र व्हड आसा ऐरावत म्हणून खावच्या मात्र सुपर जाता पर 26 संडे तुम्ही खंडीत विसरना तशी पुरा जनान येवका आनी पुरा संतोष पावका हांगा पुरा थोडे कसं की पुरा मेळ्ळें खाव न्हू हांगा पुरा नमनवार करताची त्या पुरा खाव न्हू सो आमकां पुरा प्रोत्साह दिवका तुमकां वेलकम करचें आमी हांगा आसताची आसताची वेंकटरमण देवस्थान राजांगणांतू अनंतनगर